तुमच्या मुखार म्हजी कविता सादर करता, जाचें नांव जावन आसा म्हजो गांव. होच तो म्हजो गांव, मलकर्णे हें ताचें नांव. सोबीत सुंदर पांचवें रान, कोणें कापली दोंगराची मान. खूब सावळीं झाडार बसतालीं, जनावरां रानांत जळामळा भोंवतालीं. कोणें चोरलें तांचें सूख, शेगी पावयलें मन्नाचें दूद. कशीं उरतलीं रानां सुरक्षीत, जरी लोक आसत बेशीत. आमच्या गांवांत सोंपलीं रानां, तरी गांव निटयला रोवन शेतां. हाचे फुडें एक झाड कातरची ना, ही म्हजी सगळ्यांक प्रार्थना. आमचो गांव नितळ दवरचो, झाडां रोवन पांचवोच करचो.